या वर्सा एकाच कासवान तांतयां घातल्यात. तांतयां घालपाक फकत एकूच कासव आयिल्ल्याची ही पयलीच घडणूक आसूंये. कात आनी तेल काडपा खातीर ह्या कासवांची हत्या जाता. तशेंच तांतयां घालपाच्या जाग्यांचेर अतिक्रमण जावपाक लागिल्ल्यान कासवांची ही जात संकश्टान आयल्या. देखून भारतीय वन्य जीव संरक्षण कायदो 1972 प्रमाण कासवांचो अधिवास संरक्षीत केला. रेंवेन फोंडकूल मारून कासव तातूंत तांतयां घालतात. ऑक्टोबर ते एप्रिल मजगतीं हे कासव तांतयां घालतात. 31 डिसेंबराक ऑलिव्ह रिडले जातीच्या एकाच कासवान 118 तांतयां घातिल्ल्याचे आगोंद दर्या देगेवेल्या टर्टल नेस्टिंग प्रकल्पाचे रक्षक संदीप पागीन सांगले. पोरू मार्च म्हयन्यांत 32 कासवांनी तांतयां घातिल्लीं. दुसरे वटेन गालजिबाग किनाऱ्याचेर आजून एकूय कासव आयिल्लो ना.